आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचे पक्षाची सिनियर लिडर आनी स्पोक्सपर्सन श्रीमती कुंदाताई चोडणकर, तशेंच आमचे माजी आमदार आनी पार्टीचे स्पोक्सपर्सन सिद्धार्थ कुंकळकार. भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश आमचे गोवा गव्हर्मेंट लेड बाय ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजें अभिनंदन करता की ताणें सक्सेसफुली काल वन डे असेंब्ली सेशन जें आसा तें कंडक्ट केलें ड्युरींग दीस कोवीड पॅन्डेमीक. एक आमी पळयलें बरे रितीन असेंब्ली सेशन जालें आनी एक बऱ्यो गोश्टी ह्या हातून ज्यो हायलायट्स ज्यो आसा ज्यो आज हांव तुमच्या फुड्यान दवरतलो आनी ह्यो ज्यो बऱ्यो गोश्टी ज्यो जावपाक जाय आशिल्ल्यो ह्यो जावच्यो न्ही म्हणूनय ऑपोजिशनान काल कितें केलें तेंय बीन आज आमी तुमच्या समोर दवरपाचें आसा. सगळ्यान पयलीं एक फ्यू हायलायट्स तुमकां जर सांगतले कालचे जाल्यार गव्हर्नरान आपलें कन्सेंट दिल्लें आसा लास्ट असेंब्लीक जी बिलां पास जाल्लीं आसा. इट हॅज बिकम अ लॉ टुडे. म्हणजे द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2020, द गोवा एप्रोप्रिएशन बिल 2020, द गोवा एप्रोप्रिएशन वोट ऑन अकाउंट बिल 2020, द गोवा प्रायवेट युनिव्हर्सिटीज बिल 2020, द गोवा कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज अमेंडमेंट बिल 2020, द गोवा मोटर व्हेइकल्स टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2020 आनी तशेंच द गोवा मोटर व्हेइकल्स टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2020. हाज्या बरोबर along with this, 2 appropriation bills were also passed in the assembly. Now these bills allows the government to make necessary expenses such as salaries, wages, maintenance, COVID work, etc. till the completion of this financial year. म्हणजे सॅलरीक आनी ह्या सगळ्या गोश्टींक आमचे जे गव्हर्मेंट स्टाफ आसा हांकां कांय अडचणी येवच्यो न्ही हें सगळें हातून कवर जाता. तशेंच GST अमेंडमेंट बिल passed by the center has been approved by the state government. Honorable CM had made a promise in his budget speech to float a scheme for settlement of long pending CST आणि VAT claims. म्हणजे एक बारीक जो कोण शॉपकीपर आसा, एक धंदोवालो आसा, ताका वॅटाच्यो ज्यो क्लेम्स आसता, रिफंड आसता, हाजेर खूब तांच्यो ज्यो अडचणी आशिल्ल्यो ह्यो ह्या बिला पासून त्यो रिजॉल्व जातल्यो. म्हणजे द गोवा रिकवरी ऑफ एरियर्स ऑफ टॅक्स थ्रू सेटलमेंट अमेंडमेंट बिल 2020 हॅज बीन पास्ड बाय द गव्हर्मेंट असेंब्ली गोवा असेंब्ली येस्टरडे. आनी हातून वन टायम सेटलमेंट करून आपल्यो सगळ्यो ज्यो वॅट क्लेम्स आसा, CST क्लेम्स आसा, हाजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक जो सादी बिजनसीस चलयता हांकां मोठ्या प्रमाणान जातलो. तशेंच एक मोठो कालचो जें डिसिजन आसा म्हणटा तें गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट बिल 2020 हॅज ऑल्सो बीन पास्ड बाय द गोवा असेंब्ली, wherein the extraction of minor minerals, जी मायनर मिनरल्स आसा हाका TCP डिपार्टमेंटाच्या एम्बिटांच्यान काडिल्लीं आसा. हाजोय बेनिफीट जो लोकल बिजनसमॅन आसा हाका कायद्याच्या दायऱ्यान रावन ट्रेड ऑफ मायनर मिनरल्स करपाक मेळटली आनी ऑल्सो अर्न अ रेवेन्यू टू द स्टेट ऑफ गोवा. सो ह्यो एक बऱ्यो गोश्टी काल बजेट सेशनान जाल्ल्यो आसा आनी म्हणून ऑपोजिशनान काल जो थैथळ केल्लो आसा हें फुडें हाची सगळी म्हायती तुमकां तुमचो सिद्धार्थ दितलो. तुमकां सगळ्यांक येवकार. कालच म्हजो इश्ट दत्तप्रसादान असेंब्ली सेशनाची म्हायती दिली आनी कितें कितें कामकाज जालें तेंय सांगलें. एक ऑपोजिशनाची मागणी आशिल्ली की जे कोवीड महामारी जे जगभर सद्याक चालू आसा ताजेर एक गव्हर्मेंटान स्टेटमेंट करचो. आनी काल त्याच अनुशंगान हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आनी आमचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान डिटेल स्टेटमेंट केलो. एक फुल फ्लेज्ड कोवीड हॉस्पिटल मडगांव ESIच्या प्रिमायसिसान स्थापन करून
हॉस्पिसियो नवे उगडप, आमच्या नव्या हॉस्पिटलांक OPD उगडप, कितलीशींच आयसोलेशन सेंटर जाका हे काँग्रेसवालेच ऑपोज करताले खुबशे कडेन, सगळे प्रत्येक प्रमुख शहरांनी आयसोलेशन सेंटर्स खोलप, आमच्या दोतोरांक सगळे कोविड वॉरियरांक मोटिवेट करप, एक आमचे गोंयकार भाव भयणां जी जगभरार पसरिल्लीं तांकां घरा हाडप आनी हांगा बाकीच्या स्टेटींतल्यान आयिल्ले सगळे मायग्रंट आमचे वर्कफोर्स तांकां आपापले घरा पावप, जवळ जवळ 1.5 लाख लोकांक घरा पावयले. ही सगळी कामां सरकारान केली आनी ताजो पाडो काल एसेंब्लींक हावजाचेर फुडें दवरलो आनी त्या मार्फत लोकांच्या फुडें दवरलो. एक बरें काम ह्या महामारीन आमचे सरकार दोतोर प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे करत आयल्या आनी जशें जशें सिच्युएशन चेंज जाता तशें तशें बरे तरेन ताका रिएक्ट करून हें काम आमकां गोंयकारांक सेफ दवरपाक चालू आसा. खंय तरी आमचे KTC वर्कर्स आसत, आमचे ब्युरोक्रेट्स आसत, दोतोर आसत, हेल्थ वर्कर्स आसत, नर्सीस आसत, पुलीस आसत, रेल्वे आसत, सफाई कर्मचारी, टिचर्स आसत, हांणी केल्लें काम काल एसेंब्लींक हायलायट जालें. आमच्या सरकारान 10वेच्यो एग्जामी कंडक्ट केल्यो सक्सेसफुली, सगळे टिचरांक, पेरंट्सांक, इन्स्टिट्यूशनांक बरोबर घेवन, आनी कोइन्सिडंटली आयज ताजो रिजल्टूय आसा. हांव तुमच्या मार्फत प्रत्येक भुरग्याक ऑल द बेस्ट म्हणटा ताजे फ्युचर करियरा खातीर. काल क्वेश्चन अवरूय घेतलो, म्हणजे एक्चुअली घेवपाची गरज नाशिल्ली, पूण क्वेश्चन अवर एक जावचो आनी एक जबाबदारी जापसालदारकी एक सरकाराची आसची म्हणून हो क्वेश्चन अवर घेतलो आनी तातूंत कोविडाचेर एक इनडायरेक्ट एड्युकेशनाचेर क्वेश्चनूय विचारलो गेलो आनी ताचेर डिबेटूय जाली सोल्युशनां फायंड करपाक. आनी खंय तरी म्हाका दिसता हें सगळें जातना ऑपोजिशनान थंय क्वेश्चन अवर जातकीर एक अनरुली सीन्स केले, एक गुंडागर्दीचे ते एक सीन आशिल्लो आनी डिसरप्ट करपाचे आमचे पवित्र डेमोक्रेसीचे जे देवूळ आसा एसेंब्ली ते डिसरप्ट करपाचें काम काल थंय जालें. हीन कृत्य आशिल्लें. हांव निशेध करता, भारतीय जनता पार्टीचे वतीन हांव निशेध करता आनी हो जो बालिश एटिट्यूड जो आमचो ऑपोजिशन मेंबर, जातून ताणेंच सांगिल्ले 4 मुख्यमंत्री, 2 डेप्युटी CM आनी मंत्री आनी बाकीचे सिनियर मेंबर्स आसा हांच्या हातांतल्यान घडलो, हाका लागून दुख्ख जाता. इतलें पसून जालें की काल कॉन्डोलन्स मोशन जेन्ना थंय पास जातालें आनी कॉन्डोलन्स कोणाचें करता, ज्यांनी गोंयच्या राज्या खातीर काम केलें, आमच्या भारता खातीर काम केलें आनी दोनूय राज्य आनी देशाचें भवितव्य उज्वल करपा खातीर आपलें जीवन दिलें, अशा लोकांचें थंय आज काल थंय मेन्शन जातालो. तें पसून तांणी उजळून लावपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता एक प्रकारचो एक इन्सल्ट आशिल्लो ह्या महान लोकां खातीर. एक खंय तरी फॉल्स नॅरेटिव्ह तयार करप. काल एक विजय बाबान एक एलिगेशन केलें की एक आमचे डेली न्यूजपेपराचेर एक रिपोर्ट आयिल्लो की खंयच्या तरी भुरग्यान टॅबलेट विकती घेवपा खातीर सुसायड केली म्हणून. त्याच न्यूजपेपरान दुसऱ्या दिसा क्लॅरिफिकेशनूय दिल्लें, पूण खंय तरी एक सदनाक मिसलीड करप, गव्हर्मेंटाचेर नाका आशिल्ले आरोप करप, हो प्रकारचो काल थंय खेळ चलिल्लो. असो निंदनीय खेळ ह्या पवित्र वास्तून जावपाक जायना आनी काल हो जालो. आनी ताजो म्हाका तुमचे फुडें हांव कितें पयलीं घडलें तें दवरता. म्हणजे जे बजेट एक प्रोग्रेसीव गोवा स्टेट करपा खातीर प्रेजेंट जाल्लें फेब्रुवारी 2020 ह्याच वर्सा, तें एज अ प्रोसेस वोट ऑन अकाउंट 5 म्हयन्यां खातीर वॅलीड आसता. आनी मॉन्सून सेशनाक जें एक सगळ्यांक व्हडलें सेशन आसता त्या सेशनान ताजेर डिबेट जावन तें पास जाता. आमच्या कोविड महामारी ह्या देशांत जवळ जवळ लास्ट वीक ऑफ मार्चाक आयली आनी बजेट इम्प्लिमेंट करपाचें उरलें. आमच्या सरकाराचें ध्यान खंय तरी लोकांक सेफ कशें दवरपाचें, लॉकडावन कसो मॅनेज करपाचो, आमची आर्थीक परिस्थिती कशी सुदारपाची, कशी हाताळपाची, फॅसिलिटीज कश्यो तयार करपाच्यो, हाजेर आमचें सगळें ध्यान केंद्रीत जालें. आनी दोतोर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाला गोंय राज्य हे महामारीक तोंड दिवपाक लागलें. खंय तरी परत एकदां असेंब्ली सेशन घेवपाची गरज आशिल्ली, कित्याक ती स्टॅच्यूट बजेट सरकारी तिजोरी ही कशीय वापरपाक जायना, जबाबदारीन वापरपाची आसता आनी ताका ह्या सदनाची मान्यता मेळपाक जाय. आनी म्हणूनच 3 आठवड्याचें सेशन हे 20 जुनाच्या नोटिफिकेशनान सेशन कॉल जालें. माननीय महोदय गव्हर्नरान हें सेशन कॉल केलें. 3 आठवड्याचें आशिल्लें, म्हणजे आमच्या सरकारान हें सेशन ऑपोजिशनाक पूर्ण चान्स मेळचो आनी सरकारी लोकांक एक जापसालदारकी, एक जबाबदारीन वागचो ह्या हेतून
3 आठवडे सेशन कॉल केल्लें, पूण खंय तरी एक आमदाराक कोरोनाचो पॉझिटिव्ह सापडलो आनी ताज्या नंतर ही एक ऑल पार्टी मिटींग आमच्या स्पिकरान कॉल केली. ती म्हाका दिसता 3 जुलयाक आशिल्ली. 3 जुलयाच्या ऑल पार्टी मिटिंगेक सगळ्यांचें एकमत जालें की आमी एकाच दिसाचें सेशन करया. आमचे खुबशे सिनियर मेंबर्स आसा, पूण सेशन जावपाक जाय. आनी हे सगळे रिपोर्ट तुमच्याच न्यूजपेपरांनी पब्लीश केले. हातून लिडर ऑफ ऑपोजिशन जो स्वता 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्लो ताणें स्टेटमेंट दिला की युनॅनिमसली आमी एक दिसाचें सेशन घेवपाचो निर्णय घेतला म्हणून. पूण ह्या ऑपोजिशनाक संवय जाल्या उठसूट आरोप करपाचे, कितेंय उलोवपाचें, कितेंय करपाचें, हांकां कांय ताळतंत्र ना. आनी काल जेन्ना सेशन जालें तेन्ना खंय तरी बालिश मागणे आमी एडजस्टमेंटाची नोटीस दिल्या, ती नोटीस सारकी दिवं नाशिल्ली. असेंब्ली ही काही सिस्टम आसता, प्रोसिजर आसता, ती नोटीस पसून सारकी दिवं नाशिल्ली. म्हणजे म्हाका दिसता इंटेन्शनलूच नोटीस सारकी दिवं नाशिल्ली. आनी ती नोटीस जेन्ना स्पिकरान वाचली आनी ती सारकी वैध ना म्हणून ठरयली तेन्ना खंय तरी सभात्याग केलो. आनी हे ज्यो डिबेट जावपाक जाय आशिल्ल्यो, जे डिस्कशनां जावपाक जाय आशिल्लीं, जे मुख्यमंत्री आमचे स्वास्थ्य मंत्र्याचो स्टेटमेंट आशिल्लो कोविडाचेर, ह्या पॅन्डेमिकाचेर गोंय राज्य कशें झगडटा तें, ताजेर डिबेट जावपाची आशिल्ली, ती कांयच आयकनासतना सगळे भायर सरले. म्हाका दिसता हें सगळें जें वर्तन कालचें जालें हें डेमोक्रेसीक शोभून नाशिल्लें. हाजो आमी परत एकदां निशेध करता. लोकांक जाप दिवपाक जाय. 40 जाण जे इलेक्ट जाता, हांवूय सदनाचो मेंबर 2 ना आशिल्लो, हांवूय जवळ जवळ गेले 10-15 वर्सां हे सदनाचें कामकाज पळयता. हांव जाणा मनोहरभाई जेन्ना लिडर ऑपोजिशन आशिल्लो कशें वागताले, एक रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन जावन प्रत्येक मंत्र्याक, प्रत्येक मुख्यमंत्र्याक धारेर धरिल्लो आसा. आनी आमच्या डेमोक्रेसीची ही प्रोसेसच आसा. ही आमची एक सगळ्यांत व्हडली शक्ती. पूण ही शक्ती न वापरता खंय तरी पळवाट सोदून काडप आनी फेस करप ना, ही एक वृत्ती जावन पडल्या. आनी डेफिनेटली अशी घडणूक घडपाक जायना. म्हणजे उदोळूच हांवें एक न्यूज आयकली की खंय तरी काँग्रेसचोच एक मेंबर वचून आज पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केल्या अगेन्स्ट CM आनी HM फॉर कोवीड डेथ म्हणून. म्हणजे तुमी कितें दोतोरांक डिमोरलायज करपाक सोदता? हांव प्रश्न विचारता काँग्रेसी कडेन. तुमी देशाचे कुडके करपाक भायर सरिल्ले, काश्मीर तुमी न्हयरून दिले चायनाक, अशी तुमची वृत्ती. तुमी हांगाय बी कोण जो बरें काम करता, आमचे दोतोर, हेल्थ वर्कर्स, पुलीस, तांकां तुमी डिमोरलायज करपाक सोदता. मागीर खंय तरी हॉस्पिटलांत कोण तरी पेशंट जेन्ना पेड्ड्यार जाता, सगळ्यांक दुख्ख जाता, फॅमिली मेंबर, सोसायटी सगळ्यांकच लागता तें. पूण तुमी ताजें पॉलिटिकल भांडवल करता. हें जावपाक जायना. पॉलिटिक्स खेळपाक खूब दीस आसा. ही महामारी आमी सगळे एकठांय 40 आमदार आमी एकठांय फेस करया. म्हाका दिसता डेफिनेटली आयज गरज आसा. आनी ऑपोजिशनाक परत एकदां याद करून दिता तांची जबाबदारी. ही महामारी 100 वर्सांतल्यान आयल्या, दर वर्साक जायना. ह्या महामारीक जर आमी सगळे जाण एकठांय उबे रावले ना जाल्यार आमकां फ्युचर माफ करचें ना, हें रिकॉर्ड जाता. ऑपोजिशनांनी जबाबदारीन वागपाक जाय. खंय तरी कितेंय उठसूट म्हणजे मिटिंगेक एक एग्री करप आनी भायर व्हरून ताचें वेगळें वर्तन करप, हें सिनियर लिडरांक शोभना. एक 4 मुख्यमंत्री, 2 डेप्युटी CM, मिनिस्टर, हे सगळे सिनियर मेंबर्स आसा ऑपोजिशनाक आनी तांकां हें वर्तन बिलकूल शोभना. म्हणून डेफिनेटली ताचो निशेध जावपाक जाय म्हणून आयज प्रेस कॉन्फरन्स आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तुमच्या मुखार दवरपाक जाय म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स आसा. हांव कुंदाताईक रिक्वेस्ट करता की तांणी फुडली प्रेस एड्रेस करची. नमस्कार. जायते विशय तुमच्या फुडें मांडलेले आसात. हांव एक विशय म्हणजे तुमी सगळ्यांनी काल पळयलां आसतलें की आमचो पर्वरीचो अति उत्साही आमदार बाब रोहन खंवटे यांनी एक काल असेंब्लीन स्टेटमेंट केलो आनी तो असो ऑन रिकॉर्ड खूप वेळा एक स्टेटमेंट करता की आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर, आमचे स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरांचो तांकां खुबसो तेंको आसलो, तांचो खूब सपोर्ट आसलो. आनी एक खरी गजाल आसा की आमचे आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान तांकां खुबसो तेंको दिल्लो आनी तेजी खुबशी कामांय जातालीं. आनी म्हणून गेल्या वेळाचेर जेन्ना तांच्या लिडरशिपा सकयल मिनिस्ट्री जाल्ली तेन्ना म्हाका दिसता बाब रोहन खंवट्याक बऱ्यांतल्या बरी सगळी खाती दिल्ली. आनी काल तो एक स्टेटमेंट करता की आपूण जाल्यार एका म्हयन्यान
टीची जी कनेक्टिविटी आसात ही आपूण दिवपाचो. म्हाका ताका एक प्रश्न विचारपाचो आसा की जेन्ना भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ते असले तेन्ना सादारणशे 2.5 वर्सां ते IT मिनिस्टर असले, तेन्ना तेणें हें काम कित्याक केलें ना? हे जे गांवांनी कनेक्टिविटी दिवपाची गरज असली ही ती कनेक्टिविटी तेंच्यांनी कित्याक दिली ना? म्हणजे आतां जेन्ना आमच्या मुख्यमंत्र्यान तांकां मंत्रीपदा वयल्यान काडून उडयले तेन्ना ताका याद येयलें की आपूण एका म्हयन्यान आसलो जाल्यार करूंक शकतालो. हो एक म्हाका ताका प्रश्न विचारपाचो आसा. कितें आसता की जर तुका खरेंच बरी गजाल करपाक जाय जाल्यार काही सजेशन्स तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याक दिवंक शकताले की ह्या पद्दतीन एज अ एक्स IT मिनिस्टर ह्या पद्दतीन फुडें गेल्यार ही कामां जावंक शकता म्हणून. पण ताका ती सजेशन्स करपाची ना जाल्यार म्हाका दिसता ह्या COVID-19 हें धरून ताका फक्त राजकारण करपाचें आसात. कित्याक मार्चांसून आमी पळयतात की फिल्डार जर कोण दिसतात जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते दिसता आनी हे जे सगळे लोक आसा हे खंयसर तरी प्रेसाचेर किंवा घरान बसून व्हिडिओ काढून फक्त आपल्याक पब्लिसिटी करतात. जाल्यार फिल्डाचेर आसा ते आमी तुमी सगळे जाण पळयता आसतले की भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जावं ती महिला आसूं जावं ते युवा आसूं किंवा जावं ते एल्डर आसूं हे सगळे जाण आमी फिल्डाचेर गेले मार्चांसून आयज मेरेन आमी सगळीं जाणां काम करता आनी हे फक्त पब्लिसिटी स्टंटा खातीर खंयसर तरी एक व्हिडिओ करून व्हायरल करता. आनी म्हणून म्हाका ह्या मंत्र्याक विचारचें म्हणजे आदल्या आमच्या परवडच्या आमदाराक विचारचें दिसता की तुका बाबा कितें करपाक जाय? तू जो मनीस आसा तुका बरोबर आसा, तुका मातशें तुजे दुखलेले आसात कित्याक तूं देवूंक ना जाल्यार तुका काडून उडयल्लो आसात. आमच्या मुख्यमंत्र्यान तुका मंत्रीपदा वयलो देंवयल्लो आसात म्हणून खंयसर तरी तुका दुखला हेचो तूं बदलो घेवपाक सोदता मुख्यमंत्र्याचेर. आमी पळयता की परत तेजी जी प्रेस कॉन्फरन्स आसता ती खंयसर तरी मुख्यमंत्र्याकूच कितें नाल्यार कितें तरी म्हणून तो प्रेस कॉन्फरन्स घेत आसता. म्हणजे तेजे आनी कोणा कडेन वायटापण ना, फक्त आसा वायटापण ते कोणा कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन आनी कोणा कडेन वायटापण ना तेजे. आनी म्हणून तो फक्त एक तो काडून उडयला हो बदलो तो घेवंक सोदता. पूण हांव ताका सांगपाक सोदता की तुजें राजकारण तुजी गुंडागिरी परवडच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसात. म्हाका याद आतां तुमकां सगळ्यांक आसतली खबर की एक कार्यकर्तो आमचो परवडचो जाका लोळोन मारलेलो आसात. हे मारपाच्या भितर कोण असले हे आमकां सगळ्यांक खबर आसात. म्हणजे कशें आसा की ही जी गुंडागिरीचें राजकारण सद्या मातशें परवरी बंद जाल्लें आसा आनी म्हणून खंयसर तरी ताका तें दुखतात. आनी म्हणून म्हाका तरी अशी एक विनंती करपाची दिसता की जशें आमच्या सिद्धार्थ बाबान सांगलें की ह्या वेळाचेर कोवीड हो म्हाकाय सोडिना, कोणाक सोडपाचो ना, तो कोणाक वळखना तो कोण आसा आनी काँग्रेसचो काय BJPचो तो जर लागपाचो जाल्यार कोणाकूय लागपाक शकता. आनी म्हणून ह्या वेळाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. जर बरी सजेशन्स आसता, जर कितें उपाय काडपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय जावन काडपाक जाय आनी सरकाराक सगळ्यांनी तेंको दिवपाक जाय. बाबा ह्या महामारींची आमी सुटुया, राजकारण करपाक जाय, राजकारण करपाक खूब टायम आसात. परत इलेक्शन जातले, परत कोण पडटले, परत कोण निवडून येतले, परत राजकारण सुरू जातले. हे राजकारण करीत आसा न्ही, गेली अनेक वर्सां राजकारण चालू आसा ह्यान फुडें आसतले. पूण हो जो वेळ आमच्या गोंयांचेर येयला, गोंयच्या जनतेचेर येयला, हो जर मारून व्हरतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय रावपाक जाय. जशें सिद्धार्थान सांगलां तशें कुंदाताई उलयला तशें 22 मार्च पासून जेन्नाच्यान लॉकडावन एनावन्स जालें भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो ही एकूच पार्टी अशी आसा जे सगळे आमचे कार्यकर्ते फिल्डार आसा लोकांक कशा ना कशा पद्दतीन मदत करपा खातीर. ते धान्य वांटप आसूं किंवा ज्यो आतां टॅबलेट्स आमच्यो ज्यो वांटपाचें जे चालू आसा तें आसूं किंवा फेस मास्क आसूं किंवा आनीक कसलीय गरज ही आसूं, आमचे सगळे आमदार, आमच्या पार्टीचे सगळे मंडळ अध्यक्ष आनी मंडळ अध्यक्षाच्या अंडर सगळी टीम ही लोकांक मदत करपा खातीर फिल्डार आसा. आनी आमी पळयता बाकीचे सगळे ओपोजिशन फक्त कितें ट्विटराचेर कितें कमेंट्स घालप, फेसबुकाचेर कितें व्हिडिओ काडून पोस्ट घालप आनी सरकाराचेर टिका करप हेंच चलिल्लें आसा. आमी सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता हें जशें कुंदाताईन म्हणलें तशें की फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड सिट्युएशन आख्ख्या जगाचेर हें आयिल्लें आसा. आनी ही जी सजेशन्स दिवप चल्ल्या आमी पळयलां अमेरिका सारकिल्लो डेवलप्ड कंट्रीज जी आसा हातून सुद्दां हाका ह्या महामारी पासून सोल्युशन ना. युनायटेड किंगडम वीच इज द सेकंड मोस्ट अफेक्टेड, ब्राझील, ह्यो सगळ्यो ज्यो युरोपियन कंट्रीज आसा, अमेरिकन कंट्रीज आसा
हांकां कशें सफरींग जाल्लें आसा हें आमी नोट केल्लें आसा आनी ह्या 10 जाणांक अशें दिसपाक लागलां की आमी जर राज्य चलयताले जाल्यार आमी हें करपाचें आनी तें करपाचें. तुमचे कडेन सारकें जायनाशिल्लें म्हणून तुमकां आतां घरा बसयल्ले आहा. सो जे रितीन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार दोतोर प्रमोद सावंत चलयता तातूंत मागता तुमचे कडेन की तुमचें सगळें बरें सहकार्य आसचें आनी गोंयकारांचें कसले आलतू फालतू विशयाचेर दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करचो न्ही. देव बरें करूं.